नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. सरकारान अहमदाबाद विमानतळ अपघाता फाटल्या कारणांचो तपास करपा खातीर एक उंचेल्या पावड्यावेली बहुपक्षीय समिती स्थापन केल्या. इराणान इस्रायलाचेर हल्लो करून इस्रायलाच्या शारांचेर शेकड्यांनी क्षेपणास्त्रां आनी ड्रोन सोडले. येता त्या म्हयन्या खातीर देशांत फावो तितली इंधन पुरवण आसा अशें केंद्रीय पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी सांगलां. उत्तर भारतांत उश्णतेची खरसाण कायम. कांय वाठारांनी तापमान 45 अंश सेल्सियस मेरेन वाडला. राजस्थानात रेड अलर्ट जारी. आनी जर्मनींतल्या म्युनिकांत जाल्ल्या ISSF विश्वचषकांत बायलांच्या 10 मीटर हवाई पिस्तूल सर्तीच्या फायनलींत भारताची सुरुची सिंग हिणें भांगरा पदक जोडलें. आतां पुराय खबरो. ब्रेस्तारा अहमदाबाद ते गेटविक विमानतळ लंडन वचपी एअर इंडिया फ्लायट AI-171 च्या अपघाता फाटल्या कारणांची तपासणी करपा खातीर सरकारान एक उंचेल्या पावड्यावेली बहुपक्षीय समिती स्थापन केल्या. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत नागरी विमानन मंत्रालयान सांगलां की ही समिती सद्याची मानक संचालन प्रक्रिया SOP आनी अशी घडणूक आडावपा खातीर तशेंच हाताळपा खातीर जारी केल्ल्या मार्गदर्शक तत्वांची तपासणी करतली. तशेंच फुडाराक अशा प्रसंगांक तोंड दिवपा खातीर व्यापक मार्गदर्शक तत्वां सुचयतले. संबंदीत संघटनांनी केल्ल्या हेर चवकशीक ही समिती पर्याय आसची ना. पूण फुडाराक अशी घडणूक आडावपा खातीर आनी हाताळपा खातीर SOP तयार करपाचेर लक्ष केंद्रीत करतली अशें सरकारान सांगलां. इराणान शुक्रारा रातीं इस्रायलाचेर हल्लो करून इस्रायलाच्या शारांनी शेकड्यांनी क्षेपणास्त्रां आनी ड्रोन सोडले. हाका तेहरानान ऑपरेशन सिव्हियर पनिशमेंट अशें म्हळां. ह्या व्हड बॅरेजान इस्रायलांत हवाई हल्ल्याचे सायरन धाडले. तेल अवीव आनी जेरुसलमांत स्फोटाक लागून लाखांनी नागरिकांक आश्रय सोदचो पडलो. 1980 च्या दशकांत इराका वांगडा जाल्ल्या झुजा उपरांत इस्रायलान इराणाचेर आपलो सगळ्यांत म्हत्वाचो लश्करी हल्लो केलो. तांणी अणुकेंद्रीय सुविधांक लक्ष्य केलां आनी वरिश्ठ लश्करींक मारून उडयला. फकत कांय वरां उपरांत इराणाचो हो हल्लो जाला. इराणाचे सर्वोच्च फुडारी आयतल्ला अली खामेनी हांणी इस्रायलान झूज सुरू केला अशें जाहीर केलें आनी हें झूज वेदनादायी आसतलें. इस्रायलांत खंयचीच सुरक्षा आसची ना अशें सांगलां. इराणी राज्य माध्यमांनी ह्या व्हड क्षेपणास्त्र हल्ल्याक इस्रायलाच्या आक्रमणा आड विध्वंसक प्रतिकार आसा अशें म्हळां. येता त्या म्हयन्यां खातीर देशांत फावो तितली इंधन पुरवण आसा अशें केंद्रीय पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी सांगलें. काल पेट्रोलियम सचीव आनी भारतीय भौशीक क्षेत्रांतल्या उपक्रमांच्या उर्जा मुखेल्या वांगडा नियाळ बसका घेतले उपरांत तांणी सोशल मिडिया पोस्टांत ही म्हायती दिल्या. काल इस्रायलान इराणाचेर केल्लो हल्ल्या उपरांत आंतरराष्ट्रीय तेलाच्या दरांत व्हडा प्रमाणांत वाड जाल्ल्याचें मतींत घेतल्यार मंत्र्यांनी दिल्ल्या तेल पुरवण म्हायतीक म्हत्व आसा. भारत वर्साक 150 अब्ज अमेरिकन डॉलर मोलाचें इंधन आयात करता आनी आयात केल्ल्यान कच्च्या तेलाची गरज 80% वयर भागता. इस्रायलाचे प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हांणी काल अस्तंत आशियांतल्या सद्याच्या परिस्थिती विशीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां फोनाचेर म्हायती दिल्या. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत मोदी हांणी सांगलें की नेतन्याहू कडेन केल्ल्या उलोवपांत प्रादेशीक शांतताय आनी स्थिरताय बेगीन परतून हाडपाच्या गरजेचेर तांणी भर दिला. इस्रायलाचे परराष्ट्र मंत्री गिदोन सार हांणी लेगीत परराष्ट्र मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांकां फोनाचेर सद्याच्या घडामोडीं विशीं म्हायती दिली. जयशंकर हांणी इराणाचे परराष्ट्र मंत्री सय्यद अब्बास अरागची हांचे कडेन ह्या वाठारांतल्या ताज्या परिस्थितीचेर चर्चा केल्या. आयुष मंत्रालय आयज नवी दिल्लींत हायब्रीड माध्यमांत योगा कनेक्ट ही योग फॉर वन अर्थ वन हेल्थ ह्या संकल्पनेचेर जागतीक शिखर परिशदेचें आयोजन करता. ह्या म्हयन्याच्या 21 तारखेक जावपी 11व्या आंतरराष्ट्रीय योग दिसा एक मुखेल फुडारपण म्हणून ही शिखर परिशद घडोवन हाडल्या. आयज जावपी ह्या कार्यावळींत 1000 वयर लोक एकठांय येतले. तशेंच संवसारभरांतल्या मुखेल आंतरराष्ट्रीय योग संस्थांचे आनी वेलनेस समुदायांतले लोक आभासी पद्दतीन वांटेकार जातले. बहरीन, US, युनायटेड किंगडम, दक्षिण कोरिया सयत 4 परस चड देशांतले तज्ञ ह्या शिखर सभेत वांटो घेवपाचे आसात. द योग प्रभाव हो आंतरराष्ट्रीय योग दिसाचो परिणाम सांगपी अहवाल ह्या शिखर सभे वेळार जाहीर जातलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेल्यो खबरो. युरोपाकडेन खासा करून फ्रांसाकडेन भारताचे एकठांय येवप आनी हितसंबंदांच्या मार्गदर्शनाखाला आशिल्ली रणनितीची खोलाय वाडत आसा हाचेर विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी भर दिला. फ्रांसाच्या मार्सेलात जाल्ल्या रायसिना मेडिटेरियन 2025 परिशदेत उलयतना तांणी सांगलें की फ्रांस हो जायत्या तरांनी युरोपांतलो भारताचो सगळ्यांत विश्वासपात्र भागीदार आसा. भूंयमध्य दर्या वाठारांत भारताची आवड आणि व्यापार तशेंच लोकांमदल्या संबंधांक लागून जावपी भागीदारीचे महत्व जयशंकर हांणी सांगले. युरोपीय संघटनेकडेन मुक्त व्यापार करार FTA करपा विशीं डॉ. जयशंकर हांणी सांगलां की ह्या वर्सा भितर ही कबलात करपाची दोनूय देशांनी विचार केला. भारत युरोपीय संघटने वांगडा संरक्षण आनी सुरक्षा भागीदारी करपाचो यत्न करता. ह्या म्हयन्याच्या निमाणे मेरेन दोनूय वटांनी वेपार मंत्री आनीक चर्चा करपा खातीर एकठांय येतले असोय उल्लेख मंत्री जयशंकर हांणी केला. शूटिंगांत जर्मनींतल्या म्युनिकांत जाल्ल्या ISSF विश्वचषकांत जाल्ल्या बायलांच्या 10 मीटर हवाई पिस्तूल फायनलींत भारताची सुरुची सिंग हिणें भांगरा पदक जिखलां. तिणें फ्रांसाच्या कॅमिलीक 0.2 गुणांच्या अंतरान वट्ट 241.9 गुण मेळोवन हारयली. चीनाचो याओ कियान सुक्सी हाणें 221.7 गुण मेळोवन कांस्य पदक मेळयलें. 10 मीटर हवाई पिस्तूल सर्तीत ISSF विश्वचषकांत सुरुचीचे हे सेगीत तिसरे वैयक्तीक भांगरा पदक आसा. FIH हॉकी प्रो लिगांत आयज भारतीय दादले आनी बायलांचो पंगड खेळटलो. भारतीय दादल्यांचो पंगड बेल्जियमांतल्या एंटवर्पांत ऑस्ट्रेलिये आड खेळटलो. ही मॅच भारतीय वेळे प्रमाण दनपारां 2 वरांचेर सुरू जातली. 12 मॅचींनी 15 भारतीय पंगड गुणतालिकेत 5व्या सुवातेर आसात. जाल्यार बायलांचो हॉकी पंगड लिगाच्या दुसऱ्या आनी निमाण्या पावड्यात सुरवात करपाचो आसा. युरोपीय लिगांत ऑस्ट्रेलिया, अर्जेंटिना, बेल्जियम आनी चीन हांचे आड खेळ जातलो. भारतीय बायलांचो पंगड लंडनांत ऑस्ट्रेलिये आड खेळटलो. ही मॅच भारतीय वेळे प्रमाण 5:30 वरांचेर सुरू जातली. हाचे उपरांत भारतीय पंगड 21 आनी 22 जून दिसा एंटवर्पांत बेल्जियमा आड आनी 28 आनी 29 जून दिसा बर्लिनांत चीना आड खेळटलो. उत्तर भारतांतल्या जायत्या वाठारांनी उश्णतायेची खरसाण तशीच आसा. तापमान 45°C मेरेन वाडला. IMDच्या म्हणण्या प्रमाण राजस्थानांतल्या श्रीगंगानगर वाठारांत 47.3°C जाल्यार हरियाणाच्या शिरसा वाठारांत तापमान 46.4°C मेरेन नोंद जाल्ले. भारतीय हवामान खात्यान राजस्थानात रेड अलर्ट जारी केला. फुडले 2 ते 3 दीस ह्या वाठारांत धुल्लाच्या वादळा वांगडाच खर उश्णतायेच्या ल्हाराची परिस्थिती चालू उरतली. IMDच्या म्हणण्या प्रमाण जम्मू काश्मीर, हरियाणा, चंडीगड, दिल्ली, मध्य प्रदेश, पंजाब आनी उत्तर प्रदेशांत लेगीत आयज एकसुरे सुवातेर उश्णतायेचे ल्हार आसतले. जाल्यार बिहार, सौराष्ट्र आनी कच्छ हांगा उष्ण आनी दमट हवामानाची परिस्थिती कायम आसतली. मजगती दर्यादेगेवेलो कर्नाटक, केरळ, माहे, कोंकण, गोंय, तमिळनाडू, पुडुचेरी आनी करायकल ह्या सुवातांनी घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. सरकारान अहमदाबाद विमानतळ अपघाता फाटल्या कारणांचो तपास करपा खातीर एक उंचेल्या पावड्यावेली बहुपक्षीय समिती स्थापन केल्या. इराणान इस्रायलाचेर हल्लो करून इस्रायलाच्या शारांचेर शेकड्यांनी क्षेपणास्त्रां आनी ड्रोन सोडले. येता त्या म्हयन्यां खातीर देशांत फावो तितली इंधन पुरवण आसा अशें केंद्रीय पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी सांगलां. उत्तर भारतात उश्णतायेची खरसाण कायम. कांय वाठारांनी तापमान 45°C मेरेन वाडला. राजस्थानात रेड अलर्ट जारी. जर्मनींतल्या म्युनिकांत जाल्ल्या ISSF विश्वचषकांत बायलांच्या 10 मीटर हवाई पिस्तूल सर्तीच्या फायनलींत भारताची सुरुची सिंग हिणें भांगरा पदक जोडलें. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 6:30 वरांचेर. नमस्कार.